खंय आसा बायकवालो हो तो टर्न मारलो तो भितर गेलो चोरांनी सद्याक राज्यात हाहाकार घालून दवरला अशें आसतनाच आनी एक घटना सांतिनेज वाठारांतल्यान मुखार येता। संपूर्ण नांवाची एक बायल सकाळी 8 वरांचेर कामाक वचपाक भायर सरिल्ली आसतना 2 चोरट्यांनी बायका वयल्यान येवन तिची गळ्यांतली चेन हिसकावन पळून गेले। ते बायका वयल्यान ते थेट तांबडी माती वाटेर गेल्ल्याची म्हायती संपूर्ण हांणी दिल्या। त्याच प्रमाण आजूबाजूच्या वाठारांत आशिल्ले लोक आपल्या मदतीक फुडें आयले ना अशेंय तांचें म्हणणें। चोरीक गेल्ली चेन सुमार 4 लाखाची आसून ह्या संबंदान रितसर कागाळ पणजे पुलीस स्टेशनात नोंद केल्या। मात ह्या घटनेक लागून खंय तरी लोकांच्या मनात दिसा ढवळ्या जावपी चोरयेच्या प्रकारांक विशीं भंय निर्माण जाल्लो आसा। सकाळी हांव कामाक वयतालें न्ही, कामाक वयता आसतना थंय ठाकुराले गॅरेजीक हांव हेजे वयल्यानूच वयता, फुटपाटी वयल्यानूच वयता ते सायडींतल्यान। तो हेजे कडेन पावले, ते हे सायडींतल्यान ते 2 जाण वयताले बायकीन तो ठाकुराच्या गॅरेजीन भितर घेतले। सांतिनेज हय सांतिनेजचे तितून हांगासर भितर घेतली आनी भितर व्हरून टर्न मारले आनी येयली। टर्न मारपाक हांव थंयसरूच गॅरेजी कडेन पावला, तेणें असो बसको मारलो तोच काडून घेवन गेलो आनी म्हाजें चोरलें म्हणून सांगता थंय कोणूच पळयना, एकलो 2 जाण थंयच रावले आनी थंयच पळोवपाक लागले आनी कांय ना। मागीर ते गेले, मागीर हांव धांवपाक लागलें फाटल्यान, कोणूच हें करिना जालें। कितल्यान सुमार जालें म्हटलें? सकाळी 8 जावन 7 मिनटाचेर सारकें। गळ्यान चेन आशिल्ली, डबल चेन आशिल्ली, काडले आनी एक लॉकेट आशिल्लें 5-6 पवनाची आसतली ते करून अंदाज। कितले पयशे आसतले? तेंच्यांनी पुलिसांनी कितले केले रे, पुलिसांनी प्रायस काडले 4 लाखाचे काडला, 4 लाखाचे लॉकेट आशिल्ले तेका एक। तुमकां काय येवन विचारले बीन तेंच्यांनी काय येयले आनी डायरेक्ट कोण ते कोण आमी बायकान येयल्ले पळय ते कांयच विचारूंक ना, कांयच ना, अशें टर्न मारलें। हांव अशें एकाच पावला आनी अशें म्हाज्या फुड्यांतल्यान गेलें, हांव अशी बसको मारलो तर गेलें, मागीर कांयच करूंक शकना न्ही हांव हें करून, आनी फास्ट गेली सारकी। खंयच्या सायडींतल्यान गेले? हे सायडींतल्यान येयले आनी हेच सायडींतल्यान गेल्ले ते म्हाजे फुड्यांतल्यान तशेंच गेल्ले। पणजे वाटेन गेले? पणजे वाटेन ना, हे सायडीन येयले ते आतां तांबडे माती वाटेन। तो आमी आतां हें बीन पळयलां थंयसर, ते दाखयलें तिंका। कितले जाण आशिल्ले? 2 जाण आशिल्ले, ब्लॅक कलरचे कपडे घातलेले, माथ्याक काळे टोपी कशी घातलेली आनी स्कार्फ बांदलेलो काळो तोंडाक बांदलेलो स्कार्फ। कसली बायक? कसली स्कूटर, मोटरसायकल? मोटरसायकल दिसता ती, हय। इतले हांव ते आले आनी फास्ट गेले आनी बोबो मारपाक लागले आनी हांव फूल आशिल्ले हातीक कपडे बीन ब्लॅक कलरचे फूल आसा, फूल कवर केल्ले। ओके, पिराय कितें आसतली तेंच्या भुरग्यांची? हे चड एजीन ना, धाकले भुरगे कशे म्हणजे चड एज अशी आशिल्ली अशें दिसना ते अशें, आनी बारीकूच आसा, मोठे चड ना, बारीक कशे आसा। चलते गाडयेर हात मारले आनी गाडयेर आनी हें केलें ना, गाडयेरूच असो हात मारलो, दावे हातीन असो हात मारलो, उरले तेच घेवन गेले। आनी तुमी आतां पुलीस कंप्लेन केल्या, पुलीस कंप्लेन केली आमी। आतां सकाळ वचून येयली आमी थंयसर आनी तेंकां सांगलें अशें अशें जालें, तेंच्यांनी येवन हांगा चॅक करून पळोवन गेले, पुलीस येवन गेले, खंयसून कितें जालें, कशें जालें तें सगळें पळोवन गेल्या पुलीस। तुमचें नांव कितें म्हटलें? म्हाजें नांव संपूर्णा गावडे। सांतिनेजूच रावता? हे पळय हांगासर सांतिनेज रावता, ID कार्ड बीन सगळें आमी पुलिसांक दिलां म्हाजें। पुलिसांन कितें आश्वासन दिलां? आश्वासन गावतलें म्हणटा ते सांगता, ते गावतले जातले, भियो नाका म्हणून सांगता, ते सगळें जातलें म्हणटा। तुमी कामाक खंय वयताले? आमी कामाक GSRTC EDC हावस चलोन वयता। हांव डेली चलोनूच येता वयता, डेली वयता। सांगते लोकल भुरग्यांचेर बीन दुबाव आहा तुमकां? म्हाका काय तसो काय ना, इतली वर्सां हांव चलता, आज आनी हें ना, हांव आतां थंय EDCन आतां थंय वयता, ते 15 वर्सां जालीं म्हाका। चलोनूच वयता, चलोनूच येता, केन्ना वास चेडो आसत जाल्यार चेडो पायता म्हाका, नासत जाल्यार हांव चलोनूच वयता। लोक बी आशिल्ले तुमी? लोक चड नाशिल्लो तेन्ना, त्या टायमार लोक चड ना, येदी वयती बायकीन अशें हितून, आनी शॉपां बीन सगळीं बंद कशी आशिल्ली सायडींतली।